शांतीचा मुगुस बापा मुगाचा बापय म्हणून आडवं नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका हे जेजू हांव काकूळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पातकां काडटा आयच्यान ती सकट सांडटा हे जेजू हांव काकूळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पातकां काडटा आयच्यान ती सकट सांडटा पाता खातीर म्हाका फावो उजो कठीण ससनासून कश्ट व्हडले हिमकोडाचेर सरांजळच्या उज्याचेर हे जेजू हांव काकूळट मागता दितलोय म्हूण पातयेता सर्वोची पातकां काडटा आयच्यान ती सकट सांडटा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. म्हज्या मोगाच्यान आमचो देश रितीर असो मुख दवरून येते आसा जाल्यार खंडीत जावन देवान वर्त्या रितीन आशिर्वादां आम्हा सर्वांचेर आमचे तेणें देवयला कित्याक तो आमचो चड आनी चड मोगादा दिसान दीस ताची काकूत ह्या दानपाराचे मागता आसतना ताची वर्ती काकूत आम्हा सर्वांचेर तो दाखोवन आसा मात्र न्ही ताच्या बेसांवांनी कृपेनी ताच्या दैवीक शक्तीन तो आमकां बरोवन आसा हे मोठ्या नियाळा की म्हज्या मोगाचें न्हू 1 Peter chapter 2 verse 24 to 25 पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 22:26-25 पळया आमी पातकाक मरून पवित्रपणान जिवोवच्या खातीर कुर्सायल्या आपल्या कुडीन ताणें आमची पातकां ववयली म्हज्या मोगाचें पळय परतून पळया आमी पातकां मरून पवित्रपणान जिवोवच्या खातीर कुर्सायल्या आपल्या कुडीन ताणें आमची पातकां ववयली आमचे सगळे पातकां ताणें आपणाचेर घेतला आनी आमकां सुटका आनी सडवण लाभयला परतून पळया आमी पातकाक मरून पवित्रपणान जिवोवच्या खातीर पातकां मरोंक जाय पातकाक आमच्या कुडींत वस्ती करचे पातकाच्या सुवांक भायर काडूंक जाय आनी पवित्रपणान जिवोवच्या खातीर त्या खातीर सांत पौल म्हणटा पहिल्या कोरिंथांत 3 सोळें कित्याक तुमी पवित्र आत्म्याची मंदिरां देवा सोत्म तुमचे भितर वस्ती करनासा देवा सोत्म तुमचे भितर रास करनासा पळय म्हणजे मग आमी पातकां पवित्र जिवोवच्या खातीर पवित्रपणाक जिवोवच्या खातीर रागाक मोसराक गर्वा हंकाराक वायट सवयीक निंद्याक न्ही पवित्रपणाक आमी जिवोवच्या खातीर कुर्सायल्या आपल्या कुडीन ताणें आमची पातकां ववयली कुर्सायल्या आपल्या कुडीन ताणें आमच्या जण एकल्याची पातकां ववयली म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां सुटका लाभयला ताणें जॉन चॅप्टर 3 verse 17 पळया जुआंव प्रमाणे शुभ अर्थान 17 बो आपूर बायन हांगा जेजू म्हणटा पळय बो आपूर बायन हांगा पळय 17 वळी पळय 17 वर्स कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो ह्या संवसारांत धाडलो म्हणल्यार संवसाराची नीत करच्याक न्ही बगर ताच्या मारिफात संवसाराची सडवण त्या खातीर तो सडवणदार आमकां सोडयतलो सगळ्या गुलामपणांत पातकांत सवयेंत म्हज्या मोगाचें न्हू एका युवतान
फाटल्या दिसा म्हाका एक घडीत ताणें सांगलें की ब्रदर एटलिस्ट 3 म्हयने हांव ड्रग्स आनी सोऱ्याच्या गुलाम कितले इवजांच्यो टेस्टिमनी आयकसा अपुरबायची टेस्टिमनी आनी ताच्या मम्मीनी म्हाका सुमारपटी कॉल केल्लें आनी म्हज्या मगजचेर हो भुरगो म्हणा लागलो की हांव कितें जावन ड्रग्साचो गुलाम जावन आसलो सोऱ्याचो गुलाम जावन आसलो आनी जेन्ना तुमचें मागणें मेळ्ळें आनी म्हजी मम्मी कंटिन्यू फाटल्या दिसांत हांव तुमचें मागणें पळोवन आसा आनी दुकानी रडोन आसली बट तिच्या दोळ्यांत ती दुकां गळची ती म्हाका दिसनातली कित्याक म्हणल्यार हांव एक ब्लायंड जावन आसलो हांव अंकारांत आसलो आनी अचानक म्हणल्यार बरी हांव तापान सीक पडलो 2 दीस बेड्डार आसलो तेन्ना म्हजी मम्मी हांड तो मागण्याचो व्हिडियो सकाळी दनपारां सांजेर हांड म्हज्या तकले लागीं दवरताली आनी तें डॉक्टर व्हरूं ना सिर्फ मागणी देवाची उतार ते वाचता आयकता आसतना म्हज्या भितर कितें परिवर्तन जालें आनी म्हजी मम्मी राती न्हिदता आसतना म्हज्या तकले हात धरून मागताली ब्रदर 3 दीस तापान आमती हांव कंप्लिटली चेंज जालो मात्र न्ही हांवें ड्रग्स सोडले सोरोय सोडला कित्याक म्हज्या आवयक हांवें कितल्या फावटी दुखायला ब्रदर आज म्हाका कळटा घडयेन म्हज्या मम्मीचें मुखार पळयता आसतना म्हाका उडास जाता की हांवें कितली सूख केला त्या खातीर म्हज्या मगजचें आमकां सडवोंक लाभोवचे खातीर जेजू आयलो त्या खातीर म्हज्या मगजचें आमी चिंतून घेवंक जाय कित्याक आमकां सडवोन लाभोवंक जेजू आयला आमी अस्कत जाल्या वेळार त्या सडवंत उलो मारूंक जाय आमी कांगाल जाल्ल्या वेळार संवसारी वस्तू सांपडल्या वेळार पातकाच्या कोणांत सांपडल्या वेळार आमी जेजूक उलो मारूंक जाय जेजू म्हाका बाचाव करा हांव अस्कत परतून पडला म्हाका बाचाव कर जेजू खंडीत जावन म्हज्या मगजचें तो जेजू आमकां बाचाव करता कित्याक तो काकुळटा पात संवसारांत पाता करनातलो कोणूय ना हर एकलो पाता करना आसलोच जाल्यार आमी सडनली जेजूक उलो मारूंक जाय निमाणे घडी आमी कुमसार जावया अपुरबायचो कुमसार जावया आमचे भितर कितें आसा सगळें सोडया एक नवी जिवीत आमी अनुभव करया मुखार ताच्या गाया वरवीं तुम्ही गुण जाल्यात ताच्या गाया वरवीं तुमी गुण जाल्यात परतून पळय म्हज्या मगजचें आपल्या कुणीन ताणें आमची पातकां वयली ताच्या गाया वरवीं तुमी गुण जाल्यात तवळ पर्यंत वाट सुकून गेल्ल्या बोकऱ्या बऱ्या आसल्या तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्या थंय पाटी आयल्यात राखण्याच्या गवळ्या थंय तुमी पाटी आयल्यात त्या खातीर ताच्या गाया वरवीं तुमी गुण जाल्यात ताच्या गाया वरवीं आज आमी गुण जाल्यात त्या खातीर म्हज्या मगजचें आज पिडा आमचे कश्ट आमचे अस्कत काय सगळे ताणें ताचेर वोवयला ताच्या गायान म्हाका आनी तुका ताणें नितळ केला लूक चॅप्टर 9:23 पळया उपरांत समेस्ता लागीं उलोवन तो म्हणालो कोणी जर म्हजो पाटला करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करून दी आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेव आनी म्हज्या पाटल्यान येव आनी म्हज्या पाटल्यान येव मगजचें आमी जेजूच्या पाटलावतार आमी जेजूची पाटलावतार जावया तांतू असो खुशालकाय समाधान फाटल्या कितल्याय दीस आनी रात आनी दीस म्हणल्यार बरी हांव आनी म्हजी एंटायर टीम हांगा वावर करता रिती रोय दिता शुटिंगूय करता म्हज्या मगजचें हर एकाचें भाग घेवन आसा जाल्यार आमचे सगळे पुरा आसा ताणें ताचेर घेतला आनी आमकां सुटका पयला कित्याक म्हळ्यार हर एक दीस आमी अनुभव करूंक जाय ताच्या मोगा लागीं एन्जॉय करूंक जाय खुशाल पावूंक जाय म्हज्या मगजचें हर एक दीस आमी जावं फूल ल्हान व्हड कश्ट येता हर एक जिवितांत कश्ट आसा आमच्या जिवितांत आसा तुमच्या जिवितांत आसा हर एक घडी आमचे कश्ट सोम्याचें समर्पण ताचें समाधान ताची कुशालकाय ताचें बरेंपण आमी हर एक दिसा अनुभव करूंक जाय गलेशियन चॅप्टर 2:20 क्रिस्त सवय म्हाका कुर्सायला हांव आतां जियेता तो हांव न्हय बगर क्रिस्त मुचे तें जियेता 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 आमी क्रिस्त मुचे तें जियेता आज त्या क्रिस्ताक अनुभव करूंक जाय त्या क्रिस्त सवय रावूंक जाय त्या क्रिस्ताची दैवीक सकत दिसान दीस आमी अनुभव करूंक जाय एक घडी भर आमी सगळी दिमी घालया ते जेजूक आराधन करया ताका स्तुती करया ताची दैवीक सकत आज अनुभव करया आराधन करता आमी आराधन करता आत्म्यान राया जेजू तुका आराधन करता परत म्हणे आराधन करता आमी आराधन करता आत्म्यान
अज्ञान राया जेजू तुका आराधन करता आराधन करता आम्ही आराधन करता आत्म्यान आणि सतान तुका आराधन करता सतान तुका आराधन परतपणे आराधन करता आम्ही आराधन करता अज्ञानाने सतान तुका आराधन करता हालेलुया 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 गीता मी गाव्या हालेलुया हालेलुया गाऊन गाऊन आराधन करूया हालेलुया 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 गीता मी गाऊया हालेलुया गाऊन गाऊन आराधन त्यांनी हात वर म्हणून आम्ही हालेलुया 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 गीता मी गाऊया हालेलुया गाऊन गाऊन आराधन करूया आज आम्ही विश्वासान आज आम्ही विश्वासात आराधन करता आमकां तुका समर्पून आराधन करता आज आम्ही विश्वासान आज आम्ही विश्वासात आराधन करता आमकां तुका समर्पून आराधन करता आज आम्ही विश्वासान आज आम्ही विश्वासात आराधन करता आमकां तुका समर्पण आमकां तुका समर्पून आराधन करता देवस देवसरी मोक्षारूपी संसारी आयडूल पक्का कोणान लोडून असता मोगम सुकेला देवस्तरे देवस्तरी मोक्षारूपी संसारी आयडूल पक्का कोणान लोडून असता मोगम सुकेला देवस्तरे देवस्तरी मोक्षारूपी संसारी आयडूल पक्का कोणान लोडून असता मोगम सुकेला खरीच घेवन कुरीस घेऊन रगत वारून पक्कांतली धुली सुकून गेल्या सुशेल्या मेंगेन खरीच घेवन कुरीस घेऊन रगत वारून पक्कांतली धुली सुकून गेल्या सुशेल्या मेंगेन हालेलुया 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 दोन्ही आमच्या हात वर मारया हालेलुया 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 या मान भगव्या सरपड आमकां रचल्या सरस्वरम करा मी तिमी मारया कित्याक आमचो देव कित्याक तो आमचो देव आम्ही ताची सर्वची मर्जा ताच्या हातान चलयलो शेळयो आज तुम्ही ताचो ताळो आयकलो जाल्यार आज प्रत्येक ताचो ताळो आम्ही आयकूं येता आम्ही स्तुती करता आम्ही वाखाणया Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. hallelujah, Alleluia. we worship you Lord. Alleluia. Thank you Jesus. आराधना तुका, महिमा तुका, वाखाणी तुका. तू आमचो आधार, तू आमचो बरवसो, तू आमचो जीवदाता जावन आसाय. हालेलुया, सगळे आम्ही स्तुती करूया आमळा. जीव देताना सुम्याक आम्ही आराधना करूया वाखाणी आणि म्हणया आमळा. हालेलुया, Alleluia. हालेलुया, Alleluia. हालेलुया, Alleluia, alleluia, alleluia. हालेलुया, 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 Alleluia. हालेलुया, Alleluia, alleluia, alleluia. हालेलुया. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Hallelujah, hallelujah. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah,
hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Psalm 146 verse 5. Saka Jacobo देवादार दिता जो सरस्वती देवाचे विश्वास होता तो करोस मागी सका जाकोबो देवादार दिता सका जाकोबो देवादार दिता जो सरस्वती आपल्या देवाचे विश्वास होता तो करोस मागी हालेलुया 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 Psalm 145 verse 18 आपल्या कुलमर्त्याला समजता काळचा कुलमर्त्याला सर्वस्व सदा सलागी असा सर्वस्व सदा सलागी असा सर्वस्व सदा सलागी असा आज देवाची तर म्हणता आपल्या कुलमर्त्याला समजता काळचा कुलमर्त्याला सर्वस्व सदा सलागी असा सर्वस्व सदा सलागी असा सर्वस्व सदा सलागी असा सर्वस्व सदा सलागी असा आज आमच्या पिढ्याच्या वेळा सर्वस्व सदा सलागी असा आमच्या कष्टाच्या वेळा आमच्या हसकत्याच्या वेळा आमच्या असमाधानाच्या वेळा आमच्या इराऱ्याच्या वेळा आमच्या बेजाराच्या वेळा सर्वस्व सदा सलागी असा हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Psalm 145 verse 18 दोन्ही हात आमचे वैर बार्या आमची जाणकल्यांची जबाब जावन आसा आपणा उलो मारतल्या समेस्ता काळजा जावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस पोस सदांच लागी आसा म्हणया आमी आपणा कुलो मारतेल्यांक समेस्तांक काळजा जावन ताका उलो मारतेल्यांक सर्वेस पोस सदांच लागी आसा आमच्या पिढेच्या वेळार आमच्या कष्टाच्या वेळार नाका हर एक पिढा आमच्या जैत वेल्ल्या वेळार आमी अस्कत्या सापडल्या वेळार आमी कांगाल चल्ल्या वेळार उलो मान म्हणया वेळार आपणा कुलो मारतेल्या समेस्तांक काळजा जावन ताका उलो मारतेल्यांक सर्वेस पोस सदांच लागी आसा जेन्ना आमकां हेरांनी केंट आसतना आमी सकयल पडटा आसतना दोळ्यान तुका गळोवन आसतना सलवणी आमच्या जिवितान येता आसतना सर्वेस पोस सदांच आमच्या लागी आसा आपणा कुलो मारतेल्या समेस्तांक काळजा जावन ताका उलो मारतेल्यांक सर्वेस पोस सदांच लागी आसा हर एक निराशपण भोगता आसतना आमकां कोणी केंटल्या वेळार आज आमच्या आदाराक कोणी नातल्या वेळार आज आमी एकसुरी हांगा जियेत आसतना भिरांतीन जियेत आसतना अस्कत्यान सांपडल्या वेळार आपणा कुलो मारतेल्या समेस्तांक काळजा जावन ताका उलो मारतेल्यांक सर्वेस पोस सदांच लागी आसा जेन्ना आमचे सगळे बिझनेस डाऊन जावन पैसे आमी आज अडचत असताना कष्टान सांपडता असताना इराराय भोगता असताना आज आमी दोळ्यांतल्या दुखाक गळोवन आज निराश जावन बसल्या वेळार आपणा कुलो मारतेल्या समेस्तांक काळजा जावन ताका उलो मारतेल्यांक सर्वेस पोस सदांच लागी आसा सर्वेस पोस सदांच लागी आसा म्हज्या मोगाचेर सर्वेस पोस सदांच लागी आसा तो आमकां समाधान सवकासाय बरी भलायकी दिवंक आयला तो केदींच आमकां सांडचोय ना आनी आमकां सोडचोय ना त्या जेजूचेर आमची नदर लावया त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट कांचोवया परत 2 टेस्टिमनी आसा आयकवया पळया आमचो भावार्थ घट करया कशें जेजून आमच्या जिवितान बरें पडलां सर्वेस्परा म्हज्या देवा आमी तुका उलो मारलो आनी तुवें आमकां बरें केलें आनी आमकां सोडयलें सर्वेस्परा विश्वासी देवा हांव बेनेडिक्टा दुबय दोन जेजून म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सरसांद्यांक केल्ल्या उपकारा आनी अजापा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता म्हजी टेस्टामनी दिवंक गळाई केला जेजू कडेन भक्षाणे मागता एक सकाळी उठतना म्हाका सोलोंक जावना 10 वर्सां पयलें म्हज्या पांयाचें हाड मोडुलें त्या खातीर परतूकाय प्रॉब्लेम आयले म्हूण चिंतून विश्वास म्हजो दंडळतना हांवें देवाचें उतर रिपीट केलें आनी हेरा दिसा जावन म्हजो पांय सोलोंक सारकें जालें त्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां म्हज्या पुताक क्रिस्ताक कठीण ताप आसलो डॉक्टरान दिल्ल्या वखदांवरी कांय बरेंपण दिसोना ह्या वेळार आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन गेलें आनी तांणी दिल्लें उतर आमी रिपीट केलें हेरा दिसा तसो ताप सुटलो आनी तो संपूर्ण बरो जालो अर्गां तुका समया जेजू म्हज्या घोवाक 3 वर्सांचे कामाची विजा फावो केली या खातीर महिमा तुका समया जेजू म्हज्या फ्रेंडाचे नेबर अनबरती ताच्या घोवाक सर्जरी आसा ताच्या खातीर माग म्हूण ताणी विनंती केली आनी हांवें ताका मागता म्हूण बसयलें मात न्ही जोसवा 1-2-9 रिपीट करूंक सांगलें आनी ताची सर्जरी बऱ्या रितीन काल जाली आनी तो बरो आसा आमी गांवाक गेल्ल्या वेळार
आमकां राखून सांबाळून शाबितायेन पाटी आपण अडल्या धन्य देवाचो उपकार हांव भोगता. तशेंच म्हज्या भुरग्यांकय ताणें राखलां आनी सांबाळलां आनी आमी हातीन घेतिल्लीं कामां यशस्वी रितीन सांबाळूंक आमकां आदार दिला. जय जय तुका सुम्या जेजू. खंयच्याय कश्टान वेळार आमचो बावर दंडल नाशे देवाचे उतर दिवन देवाच्या मोगाचो अनुभव आमकां फावो करच्या डिवायन मार्सी ग्रुप आसो आनी तांतू वावरतल्या सर सांद्या असो याजक असो आनी दियेकन असो उपकार आटयता आनी तांच्या मिसा वावरान तांकां सर बरें मागता. सोम्या म्हज्या जेजू सगळ्या म्हज्या काळजान तुका हांव हर्गां दिता. सदां काल तुज्या नांवाची महिमा हांव वर्णयता. हालेलुया आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मंगलोरतान उलयतां. पयले हांव साक्ष दिवंक वेळ केल्या खातीर देव लागीं बक्षाणे मागता. पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या घरा भितर बसून म्हाका जायनातले सगळे पळोवन देवन मातशी प्रेयर हांवें पिटिशन घालें. तांणी म्हाका देवाचें उतरां दिलीं. हांव तें सदांच म्हणटली. एक दीस पदराक म्हजें घर पळोवंक येवन म्हजें घर रिपेरी करयलें. दुसरी साक्ष जावन आसा म्हजो घोव म्हाका खर्चाक पयशे दिनातलो. हांव पयत पुस्तकाची उतरां सदांच वाचतली. आतां तो पियाना म्हाका फुलगी फुलाची पाकली धाडटा. तशेंच म्हजे लागीं फोनांत बरें करून उलयता. तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या आवणीक ओपन सर्जरी जालें. हांवें देवान मातशी पिटिशन घालें. तांणी म्हाका पयत पुस्तकाची उतरां दिलीं. हांव सदांच म्हणटली बऱ्या तरान ताजें ऑपरेशन जावन तें आतां बऱ्यान आसा. तशेंच साबार उपकारां म्हाका मेळ्ळ्या खातीर हांव देवाक आर्गां आनी होगलाप दितां. सदांच हांव म्हज्या मागण्यांत देवान मातशें प्रेयर ग्रूप तांकां मागता. जाणेकले त्या सोम्याचेर आमचे दिश्ट कान सोम्या आनी सांगाता म्हणया वेळार सतमंता देवा सर्पद्वेदरा बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावर गर्भे संभवलो अवकार मरियेंतान जल्मलो पोंच पिलाता खाल ताणे कस असले ताका कुस्सार चढलो तो मेलो आनी ताका निके पेलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चढलो सर्पद्वेदार देव बापाच्या उजव्यार बसला थंय जावन जिव्यांचे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतालो. सतमानता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरे कृपा मुरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रायम ते तुझ देवान सदैव फादेश जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमच्या पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपा मुरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रायम ते तुझ देवान सदैव फादेश जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमच्या पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपा मुरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रायम ते तुझ देवान सदैव फादेश जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमच्या पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. क्रिस्ता तो जिवंत धनी आमच्या संगता हजार आसा. तो विश्वासी हर एका वेळार देवाचे उतर म्हणटा की आपणा उलो मारतल्या समेस्तांक काळजात हांव ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस सदांच लागी आसा. सदांच काळजात हांव निरंतरी उलो मारी आमी ताका आमी हर एका दिसा ताका आमी वाकण्या स्तुती करया ताका आमी उलो मारया. जाणेकले आमी सांगता म्हणया वेळार ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून ह्या वेळा माग्या म्हज्या मोगाच्या आमच्या कितल्या कुटुंबा असमाधान झगडे इराराय मनोभेद तांड वेंगाडपण असमाधान समाधान ना. आज कितली आमची काळजां फापसालात आज फापसाली काळजां बरी करूंक आनी आमचे घाय बांदूंक जेजू ह्या संवसाराक आयला. त्या खातीर आमची काळजां ताका दिवया. आमच्या काळजांत कठीण जाडाय आसा कोणा लागीं सांगचें म्हण कळयत ना तितले बेजार आमच्या मोतीत आनी आमच्या काळजांत आसा. आमी जेजूक दिवे. जेजू आयला आमचे सगळे उण्यापण पयस करूंक आज सगळे आमचे अस्कत Psalm 147 वर्स 3 आमी प्रत्येक तरान 3 पटी 5 पटी म्हणया वेळार कित्याक जेजू आमची फापसाल्ली काळजां बरी करूंक आयला आनी आमचे गाय बांदूंक तो आयला. आमची जिबी ताका समर्पया आनी वडा तळान 5 पटी आमी उसारया आनी म्हणया फापसाल्ली काळजां तो बरी करता
आणि तांचे गायतो बांधता फापसाली काळजा तो बरी करता आणि तांचे गायतो बांधता फापसाली काळजा तो बरी करता आणि तांचे गायतो बांधता फापसाली काळजा तो बरी करता आणि तांचे गायतो बांधता फापसाली काळजा तो बरी करता आणि तांचे गायतो बांधता. सगळे आमची काळजा मना जेजूच्या हातान समर्पित करणं या प्रत्येक तरान आज माग्या सुम्याची दैवी सकत आमच्या जिबितां वाळून येवचें तर मागया सांग म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशां मरिफात आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देहपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीतपणापासून. Psalm 147 verse 5 Psalm 147 verse 5 आमचो सोमी वर्तो पळय पवित्र सक्रामेंतांतल्या त्या जेजूच्या आमच्या दिश्ट कांसव्या आमचो सोमी वर्तो आणि सर पदवेदार ताच्या जाणवायक मीत मेरना ताच्या जाणवायक मीत मेरना. प्रत्येक तरान ह्या वेळार मागता आसतना म्हज्या मोगाचें जाणवाय आत्मा आमच्या देवरान चित्र माग्या आमची भुरगीं बाळां आमच्या कुटुंबांतले सहसंदे जाणवायन भरचे तर माग्या तुजो घोव तुझ्या बायल तुजी भुरगीं जाणवायन भरचे तर माग्या. हे सगळ्या आज आमच्या कुटुंबांतली ख्यास्तावां झगडे मनोभेद थंड उणेपण डायवर्साची केसी कोणाक काम ना आज घर अर्द्या रावला रिणा वयर रीण आसा काम नासतना आसात मुखार कितें करचें म्हूण कळीत ना मुखले वाट आमकां कळीत ना सगळें फ्लॉप जाला ब्लायंड जाल्ल्या बरी आसा सगळें आमचें जिवीत सोम्या मुखार उबान आमी प्रत्येक तरान 3 पटी म्हणया आमचो सोमी वर्तो आणि सर पदवेदार ताच्या जाणवायक मीत मेरना. आमचो सोमी वर्तो आणि सर पदवेदार ताच्या जाणवायक मीत मेरना. आमचो सोमी वर्तो आणि सर पदवेदार ताच्या जाणवायक मीत मेरना. ताच्या जाणवायक मीत मेरना म्हणून आमी 3 पटी त्याच जेजू मुखार उबारला ताच्या जाणवायक मीत मेरना म्हणून त्याच सोम्या मुखार आमी उसारला. तस जेजू आमच्या कुटुंबांतल्या सर हर एकल्या भाव भयणांक जाणवायन बरोवन दी. आज आमच्या कुटुंबां उसांबळाचे आत्मे वायट सगत आया पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाच्या वेळार आज सगळी अडकळ आमच्या कुटुंबांतून पयस सरोवन दी. आमचे कुटुंब शांतीचे आणि समाधानाचे जेजू द्वारी जावं दी म्हणून आमी माग्या वेळार जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोतकार. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोतकार. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोतकार. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोतकार. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोतकार. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोतकार. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोतकार. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोतकार. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोतकार. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकोतकार. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देहपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासून. Psalm 147 वर्स 6 म्हणटा की सर्वेस्पर दुबळांक सांबाळटा नश्ट्यांक धरणीक शेवटिता. परतून देवाची तर म्हणटा की Psalm 145 वर्स 19 म्हणटा की आपणा भियोन चलता इच्छा तो पूर्ण करता तांची बोब ऐकत आणि तांकां निवारता आणि तांकां निवारता. जाणेकले निवारतलो जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंतान उंड्याचेर पर हजर आसा. आमकां जाणेकलांक तो निवारता. ताणें निवारल्यार मात्र म्हज्या मोगाचें आमकां खरी सुटका मेळटा. वेळा त्या खातीर मागया म्हज्या मोगाचें ह्या वेळ विशेष आमच्या सगळ्या तरणाट्यांक युवा जाण्यांक आज आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला तांकां जाणेकल्यांक सुमेच्या समर्पित कर मागया. ह्या दिसांनी कितले उसांबोळे बेबद्यापणांत अनिस्काळपणांत
नाका जाल्ल्या वायट वाटेर झगडे झूज आस्ती खातीर जाग्या खातीर मोसराद्वारी एकामेकाचेर उसामोळाय जाला जावं फुरोत आमी आज मोसराद्वारी एकामेका सकयल घाली जेम चिंतला जावं फुरो मोसराचो आत्मा आमच्या कुटुंबाच्या सर संदतावन ह्याच वेळा ह्याच घडये बायस सुरोने कालवारच्या क्रुसाच्या मळान पडोवन दी जेजूचे बोभाग्यवंत अमोरीक रगत आमच्या कुटुंबाच्या सर संदते वळोवन येवन ह्या वेळार आज मोसोरचींचे सगळी खोटी सकत हर एकल्यांच्या आज आमच्या कुटुंबाच्या सानातन बायस सुरोन ह्या वेळा जेजूच्या नांवान मागया सुम्या हो म्हजो भाव ही म्हजी बहीण तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर मोसराच्या आत्म्यान लास सुम्या आणि तुझ्या मोगाच्या दैविक आत्म्याक तांचे दाड सुम्या तुझ्या पदवेन तांकां बोर तुझ्या सक्त्यान तांकां बोर हर एक उसामळीची म्हणून नापयस जावं दी बेबद्यापणाची सकत ड्रग्साची पदवी या अनिष्काळपणाची पदवी नापयस कर जेजू कितल्या घरांनी खेस्तांवां झगडे झूज बेबद्यापणाद्वारे कितले आस्त एकामेकाची दुसऱ्यांनी घेतला जावं फुरो आज कितल्या आमची न्हय आसली वस्त आमी दवरून घेतला आज देवाच्या नदरे मुखार आमी फावत्या बरी पवित्रपणांची येवया जावं फुरो आवय बापायचे वांटे जावं फुरो जायते पटी आमी तांतू मोस केला जावं फुरो जावं फुरो आज एकल्याक उणें दिवन आनेकल्याक चड दिवन आनेकल्याक कांयच नासतना केलाय जावं फुरो आज पळया परतून हे पटी चिंतून आमची गिती इवन आमकां फावो जाल्ली गिती तुमकांच फावो जाल्ले तुमच्या हक्काचे जे कितें मेळचें आसतात ते पळया दुसऱ्यांचे आमकां नाका कित्याक आज कितें आमी आशेता देव आपल्या भुरग्यांक स्वप्नांत दिवंक शकता त्या खातीर ताचे आशिर्वाद आनी बेसांवां जायचे आमच्या ती कोणें रडचें न्ही आमच्या ती कोणें दोळ्यांत ती दुकां गळोवंक नसो त्या खातीर तसल्या सोम्याक आराधन करता आसतना आमी भिवची गरज ना त्या खातीर कोणाचेरय मोसोर चिंतून कोणाचे वस्तूक आशय करून तांकां दुकान घालचें नाका आज त्या सोम्यान काकूत मागून मागया आमी जाणेकल्या खातीर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून चौथा मिस्टर माग्या म्हज्या मोगाच्या न्हू जेरोमिया चॅप्टर 30 वर्स 17 जेरोमिया चॅप्टर 30 वर्स 17 ह्या वेळा माग्या सगळ्या पिडेस्तांक सोम्याच्या हातान समर्पित कर माग्या सोम्याची गुण जावची सकत जाणेकल्यांच्या कुडीच्या विश्वांनी वळोवचे तर माग्या आज देवाची तरा म्हणटा हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस मनशान न्हय तो देव तो सोडवंदा जीव दातर आमचेले उलयता आसा आनी म्हणटा की जेरोमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हणटा की म्हाका उलो मारा आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत ना ते वर्ते गोट आज हांव तुका कळीत करतलो भिया नाका म्हणटा देवाची तर आमचे सगळे अस्कत काय समज इराय बेजाराय आमची पिढा कॅन्सराचे खंयचे सेल्स फुरो ब्लड कॅन्सर बोन कॅन्सर जावं पुरो प्रोस्टेट कॅन्सर लिव्हर कॅन्सर किडनी कॅन्सर आज सगळे विंगड कॅन्सर आसात सगळ्या कॅन्सर पिडेस लायनीर असल्या मात्र नाही आमच्या कुटुंबात असल्या मात्र नाही सगळ्या संवसारात असल्या कॅन्सर पिडेसांची काकूत कर मुच्या जेजू तुझ्या रक्तान ताका नितळ कर तुझी गुण जावची सकताच्या कुडीचे विश्वान वळून दे मुच्या जेजू बरी जावची सकत आसा ताका लाभय मुच्या जेजू मानसिका पिड्यान आसा आज कितके लोक डिप्रेशनान आसात जेजू कितले ब्रेन ट्युमरार आसात जेजू कितले हार्टात ब्लॉक आसात जेजू कितले लोक आज म्हणजे युरिन इन्फेक्शन आज नाका जाल्या पिड्यान आसा किडनींत आज डायलिसिस म्हणला किडनी स्टोन आसा विंगड हाय डायबिटीस हाय ब्लड प्रेशर जेजू आज काकूत कर डिस्काचे प्रॉब्लेम उठोवन चलोवंक जायना जेजू तांकां
कितलो स्पॉन्डिलायटीस प्रॉब्लेम आसा जेजू हर एका पिड्यात शिऱ्याचे प्रॉब्लेम जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू हॉट टेम्पर उसांबळाय जेजू असल्यांक शांत कर जेजू तुझ्या नांवान जैत तांकां लागून दी जाण एकले पवित्र बच्चे दोन्ही हात आमचे वयर उबारे आमच्या मुखाचे तुमच्या घरात कोणी उसांबळ जाता जाल्यार पवित्र आत्म्याची दैवी सगळं तांच्या वाड्यार रावूं दे आज कोणी तुमच्या आज रागार जाता जाल्यार ऑपोजिट करता जाल्यार आज कारण नासतना केस झगडे उसांबळे करता तुमचे नांव पाड करता जाल्यार मागा सुम्या तुझ्या पवित्र आत्म्यान ताका भर तुझ्या पवित्र आत्म्यान ताका भर सुम्या कोणी खंयच्या वायट सक्त्याक वळख जावन वायट जगत तुमचे करतात दुबाव आसा जाल्यार ह्या वेळा मातक्या सुम्या तुझ्या पवित्र आत्म्यान ताका भर तुझ्या ध्यानान ताका भर वायटाचे सकत तांचे भितर आज जैत वरिना जावं दी तुझ्या नांवान आज मागता तुझी दैवी सकत जण एकल्या बाबडे जिविता वळोवच्या खातीर जण एकले आमचे दोन्ही हात वयर उबारया सभेची काकूत अनुभव करचे खातीर ते काकुडार जेजू सासनाच्या बापा आज काकूत कर असल्या जण एकल्या पिड्यावंताची कष्टतल्यांची अस्कतकां सापडल्यांची आज काकूत कर म्हणून त्या सोम्याक आमी उलो मान म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी आमच्या फाट आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी आमच्या फाट आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देहपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या पाचवा फरीपणापासून मिस्टर आमच्या बागेवन बापसाहेबाक सगळ्या कार्डिनलांक बिस्पांक याचकांक आणि सगळ्या धर्म वैड्याके सगळे काँग्रिगेशन आमी सोमेच्या तान समर्पया ह्या दिसांनी उसांबळ जावची वायट सकत त्या सुवातेर आज क्रिस्ता विरुद्ध काम करण्याची सगळे सकत नापयस जावं दी जण नेकल्यांक सोम्या आशीर्वादित कर उसांबळची म्हणा नापयस कर जेजू सोम्या बरी भलायकी आमच्या इगज मध्ये काम करतलो जण एकल्या वडिलांकी फाव जावं दी जेजू सोम्या तांचे मिसांव कामां तांकां जैतला पळय करपला पळय बेसांवांनी भर म्हणून आमी तुझ्या लागीं परतून मागता सांगता म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारी फाट आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता उपरांत जेजू घडोवंक आसलें तें सक्कड घडलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तकांत आसलेलें जारी जावचे खातीर म्हणालो म्हाका तान लागल्या तें शिरक्यान भरिल्लें एक आयदन आसलें ताणी एक दर्या आळमें त्या शिरक्यांत बुडयलें आनी एक हिसोपाचे बडयेक लावन ताच्या वोंटांक धरलें जेजून तो शिरको साकतस म्हळें संपदलें आनी तकली बागावन आपलो ओत्मो ओपून दिलो देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो
ह्या दिसांनी आमी जेजूच्या 7 निमाण्या उतरां वयर आमी नियाळ करना आसां. आनी मी आत्तां आयकल्ल्या देवाच्या उतरांत आयकलें जेजूचें 6वें निमाणें उतर संपदलें. जेजू ताची खालस, ती कोडू खालस आखरेच्या थेंब्या पर्यंत तो पियेलो. गेत्सेमनी मोळ्यांत ताणें ताच्या बापा लागीं मागलें, बापा साध्य आसा तर, तुजी कुशी वयतर ही खालस म्हजे तावन पयस वच कर, पूण म्हजी कुशी न्ही बापा, बगार तुजी कुशी. जेजून त्या बापाची कुशी ताणें मांडून घेतली आनी सडवणेची खालस मनशाकुळाच्या सडवणे खातीर तो पियेलो. आनी त्या खालसीची कोडसाण कसली? आमच्या सगळ्यांच्या पातकांची, नालिसायेची आनी शिरापाची कोडसाण जेजून आपणाचेर घेतली आनी तो कुर्सार मरण पावलो. हें आमकां कळीत आसा. जेजून कित्या खातीर ती खालस पियेचें पडली? जेजून कित्या खातीर आपणाचें रगत वरयचें पडलें? लेवीशास्त्राच्या ग्रंथांत 6वो अध्याय 20 आनी 22व्या त्या वळींनी आमी पळयता. थंयसर आरोन श्रेष्ठ याजक ताणें एक मेंढरो हाडून, एक शेळी हाडून ताचे सर्व इस्रायली तांच्या पातकांक ताचे वयर मागोवंक जाय आसलें. आनी ताच्या उपरांत त्या शेळयेक अरण्याक ते वचोंक सोडताले, धांवडायताले आनी एक क्रूर मनजा ताच्या हातांत सांपडून ती शेळी मरण पावताली. आनी जेजू त्या शेळये परी सगळें पातक आपणाचेर घेता आनी कुर्साचेर मरण पावता. आदावतावन आरंभ करन सर्व मनशांचें पातक, ताचे उपरांत आनी कोण जल्मोंक आसा सगळ्यांचें पातक आपणाचेर जेजू घेता. आनी त्या देखून त्या कुर्साच्या ताचेर मरण पावत आसतना, ताचे ते कळवळे बगता आसतना जेजू त्या अंधकाराच्या वेळार बोब घालता, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? एक अनभोगो अंधकार असो. पूण त्या अंधकारा उपरांत वांजेलिस्त सांगतात जेजू ओडताळ्यान बोब मारन ताचो आत्मो बापाच्या हातांत ओपून दिता. हे तिनी मातेव, मार्क आनी लुकाच्या वांजेलांनी आमी पळयता. आनी जुवांवच्या वांजेलांत आमी थंयसर आयकता जेजू सगळें जैत, ताचें कुर्साचें जैत कितें आसलें तें चोडल्या उपरांत अखेरीक जेजू तें उतर सांगता, संपदलें संपदलें. मगाचें न्हू हें उतर ग्रीक भाशेंत आमी आयकलें जाल्यार ते तेलेस्ताय म्हूण जेजू थंयसर बोब घालता. आतां हे तेलेस्ताय म्हळ्यार दुखीन वळवळोन मारची बोब न्हय, कस्सांनी मारची बोब न्हय, सळवणेची बोब न्हय, बगार जीक आपणायल्ल्या वेळार व्हड संतोसान, व्हड थाळ्यान सगळ्यांक आयकोनशे बरी मारची ती बोब. रोमागारांनी तांच्या झुजांत वता आसतना रोमाचो दंडनायक मुखार आसता, ताच्या फाटल्यान सक्कड सोजेर आसतात. कितें सक्कड जावन आसा ताका दिसता. आनी जेन्ना दुस्मानाच्या पार्टीन सलवणी ताणें ओपून घेतल्या उपरांत व्हड ताळ्यान रोमाचो तो दंडनायक फाटल्यान घुंवन सक्कडां सैनिकांक आयकोवचे बरी सांगता, संपदलें तेलेस्ताय. म्हणजे आमी जीक आपणायल्या. आनी जेजू आज असलीच बोब मारन म्हणटा, म्हजें मिसां वाकेर जालें तेलेस्ताय, संपदलें. जेजू आपले मिसां मूग दिता आनी बापाक सक्कड आंच बडव्यांक, सगळ्या सर्गाच्या सक्कड आंच्या कोरांक आयकोनचे बरी संतोषान तो बोब मारता. संपदलें. हांवें हर एका दादल्याक, हर एका स्त्रियाक हांवें बाचाव केला आनी मुखार कोणूच नास जावचें ना. पातक आयच्या दिसा संपूर्ण जावन नास जाला. बापा तुवें म्हाका दिल्लें काम हांवें मूग दिलां. थंयसर संपदलें म्हणून जेजून मरण पावच्या पयलेंची बोळ आमी थंयसर आयकता. जेजू म्हणटा, म्हाका तान लागल्या. आनी एका दर्या आळम्याक शिरक्यान बुडोवन हिसोपाच्या बोडयेन जेजूच्या तोंडाक लायतात. मोगाच्या न्हू हिसोपाची बोडी तितली घट न्हय. त्या दर्या आळम्याक धरून जेजू कडेन जेजूच्या तोंडाक लायतना ती बेंड जावच्यात आसली.
पूण तांणी जेजूच्या तोंडाक एका भाल्यानच धरलां आसतलें. पूण हांगासर जुवांव कित्याक हिसोपाच्या बडयेन म्हूण सांगता. पयल्या शतमानांत तें देवाचें उतर कोण वाचता तांकां सारकें जावन समजतलें. कित्याक म्हळ्यार निर्गमन ग्रंथ 12 अध्याय 22 ओळ थंयसर बरयलां. पास्काची शेळी मारन ते त्या दीस ती उतरवणी कितें आसा, पास्क कितें आसा तें संभ्रमतालें. आनी त्या राती देवाचो दूत, मरणाचो दूत इजिप्तकारांच्या घरांनी वचून पयल्या जनितांक, प्रथम जनितांक तो नाश करचार आसलो. आनी त्या देखून देव तांकां सांगता, तुमी त्या शेळयेक मारी जय आनी हिसोपांत बुडोवन तुमच्या त्या दरवंतांक तुमी त्या शेळयेचें रगत सारयजय. आनी त्या शेळयेचें रगत पळयल्लो तो देवदूत तुमकां कितेंच बादा करचो ना आनी तुमी सुरक्षीत आसतल्यात. आनी त्या देखून जेजू जावन आसा ती शेळी संवसाराचें पाप करता ती, आनी आपल्या रक्तान तो आमकां रक्षण दिता म्हणून त्या दीस जेजून तें ताच्या कुर्सार ताणें दाखोवन दिलें. आनी त्या देखून हिसोपाक हांगासर सांकेतीक रितीन वापरलां आनी जेजू संपदले म्हणून आपलें मिसांव आखेर करता. मोगाच्यानो जुवांवच्या वांजेलांत 17 अध्याय 11 ते 12 वळींत आमी थंयसर आयकता. जेजू म्हणटा, जांकां तुवें म्हाका दिल्लें बापा तांकां हांवें सुरक्षीत सांबाळलां. जेजूचें मिसांव तेंत बापान दिल्ल्या हर एकल्याक नास जावच्या तावन राखच्या खातीर. जुवांवचो वांजेल 3 अध्याय 16 वळींत आमी थंयसर आयकता, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ताणें दिलो, कोणाचो नासान जावच्याक बागार हर एकल्यान ताका सतमंतले हर एकल्यान सासनाचें जिवीत जोडच्याक. जेजून ताचें मिसांव आरंभ केलें आमी पळयता मार्काच्या वांजेलांत 1 अध्याय 15 वळींत. जेजू म्हणटा, वेळ आयला तुमची जिणी बदलिया, देवाचें राज लागीं पावलां. हेंच सांगून ताणें ताचें मिसांव आरंभ केल्लें आनी आज ताचें मिसांव तो शेवटाक पावयता. आमी पळयता जेजू त्या सामार्याच्या स्त्रियेक, जाक्केवाक, प्रद्वारान सांपडल्या स्त्रियेक, आरिगाराच्या पिडेस्ताक सगळ्यांक जेजू तांची पातकां बोगसिता. उजव्या कुशीच्या सोराक जेजू सांगता, आयच्या राती तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. आनी कडवळ उक्तें केलो तो शतपती सयत जेजू देवाचो पूत म्हणून सतमानता. त्या देखून जी कोण जेजूक वळखतात तांकां बादशावी लाभता. जुवांवचो वांजेल 12 अध्याय 32 वळींत जेजू म्हणटा, म्हाका धरणीर उंच उबारलेल्या वेळार सर्व मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो. आनी जेजू आज ताका उंच उबारला त्या खुर्सार आनी संपदले मनशां मुखांत तो दाखोवन दिता, म्हजें मिसांव हांवें पंथाक पावयलां. तर आज मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुजें मिसांव कसलें? म्हजें आनी तुजें मिसांव कसलें? जें कितें मिसांव जेजून कुर्सार संपूर्ण केल्लें तें मुखार व्हरचें जावन आसा. आज म्हजें आनी तुजें मिसांव. पेद्रूक आनी 12 जाणां शिसांक जेजून आपयल्यान तांकां म्हणलो, हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. तशेंच धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांत 1 अध्याय 18 वळीन जेजू सांगता, संवसाराच्या पंथान वसा आनी म्हजी सुवार्ता परगट करा. मातेवाच्या वांजेनांतलीं 11ची उतरां chapter 28 verse 19 वसा आनी शुभ वार्ता परगट करा. हर एकल्यान बाचाव जायचे. जेजूच्या रक्तान संरक्षीत जाल्ल्या हर एकल्यान बाचाव जायचे. कोणाचो नाश जायना जावच्याक. आनी तोच जावन आसा इगर्ज मातेच्या आसनेचो उद्देश. जेजून जोडलें जायत सगळ्यांक लाभाशें करचें. जुवांव पावल II सांत आमचो पाप साहेब तो सांगता, इगर्ज मातेचें कामच तेंच, जो कोण बांदपाचांत आसा, जो कोण नाश जावचेर आसा, जो कोण पातकांत आसा, ताका जेजून दिल्ल्या सुटकेचो फळ मेळोंक जाय. हें तांणी पातयेचें आनी सल्मासांव जोडीचें. आनी तेंच हांव आनी तूं आज जेजूचें मिसांव मून धरून व्हरचीं, जेजूचीं हातरां. मोगाच्या भावां आनी भयणी, आज जेजूक संवसारांत हात नात, पांय नात, जेजूक कूड ना. पूण आज हांव आनी तूं आमचे हात जेजूचे हात जावन वापरूंक जाय. आमचे पांय जेजूच्या मिसांवा खातीर आमी वापरूंक जाय. आमची कूड आज जेजूच्या मिसांवा खातीर वापरूंक जाय. आनी जेजू आमकांच ताची हाताना जावन वापरता आनी आमकांच आज आमी
जेजूक समर्पून दिवंक जाय. देखून ती बोब, जेजूची बोब संपदलें, दुखीची बोब न्ही, बागार जैताची बोब संपदलें म्हणली बोब आमच्या कानांनी आज गाजोंक जाय आनी हांवें तें जेजूचें मिसांव करूंक जाय. जायतीं जाणां आमच्या लागीं येतलीं आनी सांगतलीं देव ना, जेजू क्रिस्त तुमी म्हणटात तो कोण देव, तो एक महान व्यक्ती मात्र, बरो मनीस, तो देव न्ही, ताका कित्याक तुमी देव म्हूण मान करतात. अशें जायतीं जाणां आमचे लागीं येतले आनी सांगतले आनी हांवें आनी तुवें जेजूची वळख जोडल्या, हांवें आनी तुवें जेजूची वळख त्या मनशांक दिवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार कोणीय मनीस आपलेच तकी आमचे लागीं येना. जो हांव सवांजेल 6 अध्याय 40 आनी 4 वळ थंयसर आमी आयकता, कोणी बापान ओडलेल्या शिवाय म्हजे सशीन येना, बापान देवान धाडलेल्या शिवाय आमचेशी कोणी येना. जर कोणी आमचेशी येतात, सावलां घेवन येतात तर आमी उगडासान दवरूंक जाय. देव बाप तांकां आमचे सशीन हाडटा. हांवें आनी तुवें सोम्याची वळख तांकां कर्ण दिवच्याक. त्या देखून म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, म्हज्या जिणये मुखांतर, म्हज्या जिणयेंत आसा तो संतोश, समाधान, तो भावार्थ हांवें हेरांक अर्थ करून दिवंक जाय. हांवें भोगलेलो तो सुडकेचो अनुभव हांवें हेरांक दिवंक जाय आनी होच म्हज्या जिणयेचो शेवट जावंक जाय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. आनी जेन्ना आमचें संवसारी पैण आखेर जाता, आमच्या मरणाच्या तणीर आमी आसता, आखरेच्या वेळार आमी केदींच बेजार करूंक नजो. म्हजें जिवीत हांव कशें जियेलां, म्हजें जिवीत हांव कशें जियेलां, सोम्याचें काम हांवें करूंक ना म्हणल्यार तसली बेजाराय आमकां आसोंक नजो. बागर जेजून संतोशान त्या कुर्सार आपले मिसांव संपूर्ण करून संतोशान बोब घालून सगळ्यांक आयकोनच्या बरी, बापाक आंच पडव्यांक सगळ्यांक आयकोनच्या बरी कशें संपदलें म्हूण ताणें ती संतोशाची बोब घाली. तसली बोब म्हज्या मरणाच्या दिसा, त्या मरणाच्या तणीर, म्हज्या आखरेच्या घडये हांवेंय बोब घालूंक जाय. संतोशान संपदलें आनी हें बाग सोमी आमकां फावो करून दी म्हणून ह्या पवित्र वेळार आमी आमचे दोळे धांपया आनी मागया, सोम्या तुजें मिसांव मुंदरून उरूंक, ते पोंताक पोवंक म्हाका तुज्या कृपेन बर. आमेन. सगळे आमी देमी घालया. याजक आम्हा सर्वां खातीर आयचे सांगतलो. बामकाळ भावान आनी भयणीनो, आमचो सोमी आमचे मुखार आसा. सर आमच्या काळजाचे अत्रेग आमी सोम्या मुखार दवरया. विविध गरजां पासत मागचो वेळ हो, आमकां सोम्याक समर्पण दिवचो वेळ हो. ह्या पवित्र वेळार सोम्याच्या कुशेक खाल जावंक ताची कृपा आमी मागया. भाग्यवंत हप्त्यांत आमी आसाव आनी 2 दिसांनी आमी सोम्याच्या जेवणाक, सोम्यान घडलेलो तो येवकारिस्ताचो संभ्रम, आपणाची सुकूड आनी रगत दिल्लो तो संभ्रम आमी उडास काडटा. जेजून ताकाच आमकां संपूर्णपणे दिला आनी आमी आमकांच ताका संपूर्णपणे ओपून दिवंक जाय अशे कृपे पासत आमी मागया. सगळ्या संवसारा पासत आमी मागया. आज संवसार शांते खातीर आज ताण येला. संवसारांत शांती समाधान ना. जायतीं जाणां आपणाच्या स्वार्था खातीर वावरून आसात, हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर न्हय. त्या सगळ्यां पासत आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत कोणी पिडेस्तां आसात तर तांकां आमी देवाक ह्या घडये समर्पण दिवया. आमचीच पिडा शिडा सगळी देवाक आमी समर्पण दिया. आमची कुटुंबां देवाक समर्पण दिया. जायतीं जाणां रडतात, आमची तरणाटीं, आमची भुरगीं आमकां आयकनात, वाट सुकून गेल्यांत. ड्रग्स, मादकता, आमाल पियोणें असल्या विविध वायट संगतींक बली जाल्यांत. तांकां सगळ्यांक सोम्याक आमी समर्पण दिवया.
जायतीं जोडी काजारी जोडी भुरग्याच्या देण्या पासत मागून आसात तांकां आमी देवाक समर्पण दिवया. जेजू मुखार तांकां दवरया. कीर्तन 127 थंयसर आमी वाचता. भुरगीं जावन आसात देवाचें देणें, कुशीचें फळ, देवाचें दान. ह्या देवाच्या उतरा प्रकार सुमी तांकां तांचें मागणें आयकून दी, तांकां तांच्या मागण्याक प्रतिफळ दिवं दी म्हण आमी मागया. तशेंच मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या शेजाऱ्यां पासत आमी मागया. आमच्या संगता जो कोण वेवहार करतात तांच्या पासत आमी मागया. न्याय, नीत, शांती, समाधान आमचे मदें, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या बोवारी, आमच्या कामांत सगळ्यांनी आसूं दी म्हण आमी मागया. ह्या सर मागण्या बराबर आमी आमकांच देवाक समर्पण दिवया आनी ताचे लागचें बेसांव आतां आमी घेवया. सगळे आमचे तकले बागोयनी म्हणा बेसावाक आमी सगळे ताय सवया. म्हज्या मोगाच्यानो होली लँड टूर 21 जावन 31 मे पर्यंत मेच्या 21 जावन 31 मे पर्यंत 8828470640 हे नंबर जावन आसा. विनालयाचे आमचे रिट्रीट जावन आसा एप्रील 28, 29, 30. इनर हिलिंग रिट्रीट जावन आसा मेच्या 26, 27, 28. कपल्स रिट्रीट जावन आसा जुनाच्या 23, 24, 25. विडो खातीर सिनियर सिटीजनशिपा खातीर तांचे खातीर विशेष रिट्रीट जावन आसा. म्हज्या मोगाच्यानो आदीस बूक करा, हांगा नंबर आसा आनी आदीस बूक करा आनी येया आनी सोम्याच्या मोगाचे दैवी सत्य सोम्य अनुभव करया. परतच्या टेस्टिमनी आमी जणेक आयकुया म्हणा. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. आर्गा जेजू, वंदन जेजू. हांव पितोश फर्नांडीस वेंगुर्लासून उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक चड आनी चड व्हडली साक्ष दिवंक आशेता, जेजूक आर्गां दिवंक आशेता की म्हजो न्हवरो म्हणजे आमचे काजार जावंक ना, आतां आमचे काजार आसा. म्हजो न्हवरो सप्टेंबरचे 7 तारखेक बरें ना म्हणून एडमीट जावंक बांबोळी हॉस्पिटलांत गेले हांव. आनी थंय रिपोर्ट आयलो की एंजिओग्राफी केली तर थंय रिपोर्ट आयलो की 2 व्हडले ब्लॉक आसात म्हणून आनी स्टेंट बसोंक जाय, एंजिओप्लास्टी करूंक जाय म्हणून दोतोरान सांगलें. आनी आमी खूब भियेले, हांव कांय समजना जालें. एका सोयऱ्यान आमकां सांगलें की ब्रदर प्रकाशचे लागीं मागणें करात, तेचे मागणें आयकात. थंयसर हे ब्रदर प्रकाशच्या मागण्यान तुमी वर्ड ऑफ गॉड घेयात आनी पळयात, बरें जातलें सगळें. आनी आमी ब्रदर प्रकाश आमी पेस्टिशन घातले आनी तिणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते हांव रिपीट करीत रावली
रिपीट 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 जायते रिपीट केले अजून पर्यंत करीत आसा आणि त्याची एंजियोप्लास्टिक बरे भाशेन जाली, दोनूय स्टॅन्ड बसयले पण बरे भाशेन जाले आणि आम्ही बरे भाशेन घरा आयल्या. म्हणजे चड आनी चड आदार दिता आणि ब्रदर प्रकाश आणि त्याची टिमीक आमची सद मागल्या पासत आम्ही ताका चड आनी चड आर्गां दिता. थँक्यू म्हणटा आणि त्यांचो वावर असो फुडें वचून म्हणून देव देवा लागीं मागता. थँक्यू जिजस, आर्गा जेजू, इंदन जेजू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांवें साक्ष दिवंक हांव कोडयाळ तावन उलोवन आसा. हांवें साक्ष दिवंक देवाक साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर हांव देवा लागचे बक्षाणे मागता. तशेंच हांव म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हाका ओपन हार्ट सर्जरी करीजे म्हणून डॉक्टरान 1 हप्त्या भितर ओपन हार्ट सर्जरी जायचे म्हणून सांगलें. पूण 5 लाख रुपयाची गरज आसली. म्हजे कडेन 1 रुपया नासतना मस्त कांगाल जाली. ब्रदर डिवायन मर्सी टिमाक हांवें पिटिशन बरोवन घालें. तांणी म्हाका पवित्र पुस्तकाची उतरां दिली. ती सदां नीत हांवें सुखान आसतना ती सांगतली. तशें म्हजें ऑपरेशन खंयचीच अडखळ नासतना बऱ्या तरेन जालें. त्या खातीर हांव देवाक अर्गां दिता. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हजे दुवेचे काजार खंयचे सैरीक येयल्यार म्हजे दुव पनतलें. म्हाका काजार नाका मम्मी म्हणून सांगतलें. पूण हांवें ताच्या खातीर डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें. ती अचानक ताका सैरीक आयली. सैरीक येवन ताजे काजार बऱ्या तरेन जाले. खंयचीच अडखळ नासतना बऱ्या तरेन जाले. तशेंच म्हाका देवान ल्हान संगतींनी सबार उपकारां केल्यात. त्या खातीर देवाक जावं अर्गां आनी वगलाप स्तुती. तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक हांव म्हज्या मागण्यांचो सदां नीत उडास काडटा. सोम्या म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दिता आनी सदां काल तुज्या नांवाची महिमा वर्णिता. हांव बेनेडिक्टा दुबयदावन जेजून म्हाका म्हज्या कुटुंबाक आनी म्हजे नणद ग्रिशीक केल्ल्या सर उपकाराक साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. पयल्या सुवातेर म्हजी टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्या बक्षाणे मागता. म्हजी नणंद ग्रिशी हॉस्पिटलात एडमीट जावन MRI करतना ताका किडनीचे प्रॉब्लेम दिसून सर्जरी करची गरज म्हूण डॉक्टरांनी सांगलें. ह्या वेळार आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी विनवणेच्या ग्रुपाक मागूंक रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. ते आमी कुटुंबा सांगाता मेळोन मागोन आसल्या. आमचे विनवणे देवान आयकलें. कसलेंय कॉम्प्लिकेशन नासतना सर्जरी बऱ्या रितीन जावन आतां ते बरे आसा. अर्गां तुका सोम्या जेजू. दुसरी, म्हजो आनी म्हज्या पुताचो पासपोर्ट सांगाता रिन्यूवलाक गेल्लो. ताचो 4 दिसांनी आयलो पूण म्हजो पासपोर्ट 15 दीस जाल्यार येवंक ना. ह्या वेळार बायबलाची उतरां क्लेम करून मागोन आसलीं. कित्याक म्हळ्यार 5 दिसां उपरांत आमकां अमेरिका विजा खातीर अपॉयंटमेंट आसलें. आमी एप्लिकेशन लास्ट इयर सबमीट केल्लें. 10 म्हयने उपरांत ही डेट आमकां मेळिल्ली. अजपान म्हणल्या बरी म्हजो पासपोर्ट मेळ्ळो आनी विजाचें कामय जालें. काकुलदारा जेजू, मान आनी वगळप तुका. इतलेंच न्ही, म्हज्या पुता क्रिसाक ACCA फर्स्ट टेस्टान पास जायशें केल्ल्या की अर्गां दिता जेजू. तशेंच आमच्या खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी विनवणेच्या ग्रुपाच्या सर सान्यांक काळजादान उपकार बावडटा. देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर आनी देवाचें उतर दिवन हर एकल्याच्या काळजान देवाचो मोग उमाळोवंक करच्या मिसा वावरान देव तांकां पवित्र आत्म्याच्या सर देण्यांनी भरून उर्बेन वावरूंक जाय आसली बोळ भलायकी कृपा फावो करून दी म्हण मागता. सदैव जा सरेस्पोर इस्रायेलाचो देव ससनाच्या ससनाक आमेन. हालेलुया. हांव गोवा थावन उलयतां. म्हज्या घराचो नंबर 15 वर्सां जालीं मेळ्ळो नासलो. आमी ब्रादर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी रिपीट करीत रावलीं. आतां आमकां लिगल्ली हावस नंबर फावो जालो. दुसरें, म्हज्या घोवाचे पेन्शनाचे पयशे 2 वर्सां जालीं फॉर्म भरलें. तें पास जावच नासलें. मागीर आमी ब्रादर प्रकाशाक पेटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी रिपीट करीत रावलीं. आतां 2 वर्सांनी ताचें फॉर्म पास जावन ताका ताचे पयशे येवपाक लागले. हांव दोनया देवाक आर्गां आनी दिनवास दितां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.